दिवचलच्या वॉकिंग ट्रॅकाक साबार समस्यांनी रेवाडो घातला। दिवचलचो हो फामाद वॉकिंग ट्रॅक काळखात सापडला। स्ट्रीट लाईट पेट नाशिल्ल्यान रातच्या वेळार वॉकिंग ट्रॅकाचेर लोक येवप बंद जाल्यात। बेगोबेग समस्या सुटावी करची थळाव्यांनी मागणी केल्या। वॉकिंग ट्रॅक आसा तो खरंच आमच्या हेल्थाक लागून सगळ्यांक लागून बरो आसा, पूण हांगा लायटी नसल्या कारणान हांगा इनलिगली थोड्यो एक्टिविटी जाल्ल्यो आसा आनी हे सोफा बीन आहा पळय न्हू ते रेस्टाक लावून घातलेले आसा। म्हणून हांगा लेडीज बीन आहा तांकां सुद्दां एकदां कोण ड्रिंक करून बसता कितें करतात आपले कितें करतात ते लेडीजांक सुद्दां मातसो त्रास जाता। तेन्ना हेजेर हेजे कारण कित्याक ना हांगा काळोख खूब आसता, लायटी रेग्युलर नासता, केन्ना नासता आनी रातच्यो लायटी जर एकदां ना जाल्यार हांगा भरपूरशी इनलिगल एक्टिविटीज जाता। हांगा कोणाचें कांय नासता रातचें मागीर लायटी नासल्यो काय मागीर बायलां बी येवपाची बंद जाता। आनी हे सोफाचेर हे न्हिदला ते कशें कितें तांकां आतां कोणी तरी कितें तरी म्युनिसिपालिटीन किंवा PWDचे हेनीन तांकां कितें तरी स्कीम दिवंक जाय, कित्याक हे लील आतां एकटो न्हिदला म्हणून बाकीचे सोफा 4 आहा बसना कोण रेस्ट घेवपाक बसना। आमी हांगा ट्रॅकार डेली भोंवंक येता, चलपाक येता आनी काही लोक येता, बायलां येता, सगळे येता। ह्या वाटेन लायट ना एका टायमार मागीर परिस्थिती हें जाता आनी कोण अशे लोक अशे बसलेले असतात, तेंची मातशी नोंद घेवची इतके सांगून म्हाजें हांव म्हाका समज लायट नासून कितें प्रॉब्लेम जाता। लायट नासतकूच मागीर लोकांक पासयकू वचोंक गावना आनी लोक उरता न्हू आणि भंय दिसता काळोख आसता आनी काही जिवाणी भोंवता। एका टायमार आमी सुद्दां पळयल्लें आहा की हांगासर आमी वयताले आनी मरे ह्यो तो व्हडलो सामको हार तरी बरो आमचो पांय पडोंक ना आनी काळोख आसलो। न्ही कुत्रे बी आसता हांगा, कुत्रे सुद्दां आसता। हय हय आनी ह्यो लायटी केन्नासून बंद आसा? हे आतां जाले दोन दीस तरी आमी पळयता, 2-3 दीस जाले। सांजच्या टायमार आमी 7 मेरेन तरी आमी हांगा आसतात। पयलीं लायटी आसल्यो, पयलीं पेट्टाल्यो 6:30 पेट्टाल्यो, आतां सामकेच बंद आहा। बन आता हांगा सादारणसून जास्त लोक वॉकिंगाक येता। साधारण 5:30 सून 8 पर्यंत हांगा खूब लोक येता। 6:30 साधारण हांगा लायट येता, तरी आता थोड्या दिसांक लायटाचे मातशी प्रॉब्लम आसा, ते मातशे क्लियर जाताले लोकांक बरें आसतलो। आनी खूब बायल लोक आनी भुरगे हांगा येता। ताका एक कुत्रो आसा न्ही, कुत्र्याक लागून मातशी त्रास आसा, ते कोणी तेजे अधिकारी कोणी पळयताले बरें आसतलो। लायटी नासल्या कारणान बायलां बी येवपाक मातशी भियेता। भियेता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।